सांताक्रूज बांदार पावसांत रस्त्यार सांठपी उदकाचेर थंयचो पंच सोनून उपाय केलो. पदरचे पयशे मोडून गटर बांदले. हें अशी पीडब्ल्यूडीचें काम, गव्हर्मेंटाचें काम, पूण हें आमच्या गांवच्या भुरग्यांनी म्हाका घटाय दिली आनी हांव फुलोन हें काम केलें. आमच्या सरपंचानूय आमकां आदार केलो. इतलीं वर्सां जालीं हिंगा आख्खो इस्कोलाचो लोक, इस्कोलांची भुरगीं माय पाय घेवन वयतालीं, तीं भिजतालीं, ऑफिसाक वयता ते भिजताले, मागीर हेंचे तर सदांच भिजताले बावड्याक. हें आमकां वयल्यान पासून घालपाक आमकां दत्ताराम बालेकार, आमचो बांद गांवचो, आनी राजू, तेणें आमकां हिंगा हेल्प केल्लो आसा. हांगा सॉलीड त्रास जातालो. आतां तुका सांगलां तशें जाल्यार पळय, हांगा लोक रावताले, गाडयो वयताले, उदक तशेंच मारताले. गाडी वचप म्हणजे कोणाक पाशेंच नासलेलें, डायरेक्ट वयताले. कितलीं वर्सांच जालीं. एक्चुली पीडब्ल्यूडीन हें करपाचें, पूण सगळे येताले सर, पळयताले, वयताले, कोणूच इंट्रस्ट दिनासलेलो. ह्या सोनू पंचान आनी तेजे पी टू टीम आहा तेची, ते टिमीन हें हांगा घेतलें, फुडाकार घेतलो, चल करुया करुया म्हणून. त्या वर्सां वर्सां खूब उदीक भरोन खूब लोकांक त्रास जाताले. आतां हे गांवच्या भुरग्यांनी, my husband Pitu Araujo, everybody got together and as a team, for the good of the people, they have done this work. इतके दिसान खूब लोड येतालो, सगळे वटेनी लोड येतालो आनी सगळें उदक भरून शॉपांक वयताले. तशेंच येता उदक गाडयांकूय भरपूर त्रास जाताले. ते हे पिटून आमकां हे फुडें सरून काम करून दिलां आनी म्हणलो त्रास जातालो हांगा. उदकाचो त्रास जातालो, लोड येतालो सगळो वयर सगळो. पावसात. It should go, it should splash on everybody there. So I'm happy that P2 has taken, with the help of the present Sarpanch.